जमा झाल्या. हांव बॅप्टिस्ट करेरा, एक्स सरपंच एंड द प्रेझेंट पंच मेंबर ऑफ वॉर्ड नंबर 7. आयज जमा जावपाचो प्रश्न म्हणल्यार कालच्या दिसा नदरेक आयले आमच्या लोकल्सांकूच हांगा आसा पळय तांकां की हिंगा गाडी सदांच रातची आसता एक म्हूण ते जाणा आशिल्ले लोडिंग कितें चलता. बट तांकां काल गोमान आयलें की गार्बेज ते आमचे ओल्ड पळय स्ट्रक्चर आसा पंचायत आनी तेज्या आदीं तें पुर्तुगेज टायमाचें स्कूल आशिल्लें. खोर्लेक पंचायत ना म्हूण तेन्ना कोमदाद ऑफ कोर्लीन हें पंचायताक दिल्लें. जेन्ना मागीर न्यू कम्युनिटी हॉल बांदलें एका निग्लेक्ट केलें आनी ते रिपेर करूंक नासल्या कारणान ते मागीर पंचायत फंक्शनींग कम्युनिटीन जावंक लागलें आतां. आनी हो स्ट्रक्चर वॉज देर. नाव द पंचायत ऑफ कोर्ली is doing the garbage collection by employing laborers, daily wages. And Korli Panchayat does not have MRF facility at the moment. Now the concern is, this Panchayat is collecting garbage tax of 900 rupees per household. And if people don't get proper facility, what is the use? And in spite of the Korli Panchayat not having any material recovery facility, that point blank they're issuing construction licenses. Why people have to suffer for this? So I request the Honorable CM of Goa as well as the TCP Minister to stop issuing construction licenses or technical clearances in the village of Korli. आमच्या हितून पंचायतीन पैसे घालता म्हणल्यार हे खंय तरी विचार करपाचो प्रश्न आसा न्हू. अशें ना की बाबा आतां हांगाच पळय हांगा आतां वास कितको येता भितर उडयला ती गार्बेजूच. तो हितून आतां वेस्ट घाला म्हणटा आसा हय तितून वास येतलोच न्हू. आतां लोक येता तो प्रश्न कोणा करतलो पंचायती करतलो. पंचायत म्हणल्यार आमी येयल्या न्हू तितून आमकांय प्रश्न होता हां तो. पूण आतां आमी प्रश्न कोणा कडेन घालपाचो वा सरकारा कडेन घालचो पडलो आमकां प्रश्न की बाबा अशें अशें आसा हे सगळें बंद करा हांगा Construction license बंद बंद करा.